मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागताय. पळय सभा भाग्य मार्ता मरी लाजराचे परबाचरण करनासा. वय मार्ताचे भयण मरी जावन आसली लाजर तांचो भाव जावन आसलो ती बेथानी हांची येतली. हें कुटाम जेजूकांनी आपोस्तलां मोगाचें जावन आसलें. जेजूनी आपोस्तल तांच्या घरा गेल्या वेळार तांकां व्हरतो स्वागत आनी सत्कार मेळटलो. तर आज आमी तांचें परबाचरण करतना तांच्या जिवितांत आमी व्हरते सिगूण आमी जिवितांत आमी आसा करूंक जाय. वय मार्ता जेजू आनी आपोस्तल घरा आयल्या वेळार व्हरती सरबराय करतली. कुज्ञांत वचून बरें रुचीक रांदून घेवन तांकां बरो सत्कार करतली. अतिथी देव भाव आमी म्हणटा. वय आमच्या घरांत आयले सैरे देवाचे रुपार ते येतात. त्या देखून आमी अतिथी सत्कार करचो एक व्हरतो सिगूण जावन आसा. अतिथी सत्कार केले वरी आमकां जायती देवाची आशिर्वादां फावो जातात. अब्रामान अतिथीक सत्कार करून भुरग्यांचें देणें जोडून घेतलें आपल्या जिवितांत. त्या देखून मार्ता बरें आमी आयल्यांक बरो सत्कार केल्यार आमकां देव जायत्या आशिर्वादांनी भरता. तशेंच मरी जेजू घरा आयल्या वेळार ताच्या पांयतळा बसतली. जेचें उतर ती आयकतली आनी अशें थंय तेज्या भावार्थ आनी संबंध गुंडायेचो तिणें आसा केल्लो. तर आमच्या कुटुंबा मरी बरी आमी देवा पयलो जागो दिवंक जाय. देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांत आमी पयलो जागो दिवंक जाय. त्या दळा आमचोय संबंध देवा थंय गुंडायेचो जाता. तशेंच लाजर जेचो इश्ट जावन आसलो वय इश्टाक जेन्ना आसा व्हरतो संबंद ह्या संवसारांत आमी जोडच्यो. एक इश्ट आपल्या इश्टा खातीर कसलो त्याग करूं तयार जाता. जीव सयत दिवन ताका तो राखता सांबाळता. जेजून आमचो इश्ट जावन आसलो समोग ताणें आमकां दाखयला. कुर्सार आपल्या जिवाचें बलिदान भेटोवन ताणें आमकां पातकांतलें बचाव केला. त्या देखून जेजू आमचो इश्ट जावन आसल्यार आमकां आनी कितेंच आमकां उणें पडना. तो आमकां राखता आनी सांबाळता. त्या देखून आमी आज ह्या 3 सांताचें परबाचरण करतना मार्ता बरी आमी सेवेचे आनी अतिथी सत्कार करचे व्यक्ती जावया. मरे बरी आमी देवाक पयलो स्थान आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत दिवया. जे देवाचें उतर आमी बरें करून आयकुया. तशेंच लाजरा बरी आमी जेचे इश्ट जावया आनी एकामेकाचे इश्टागतीन जियोवया. अशें आमी केल्यार आमचें कुटुंब देवाक तशें एकामेकाक मोगाचें जावंक पावतलें.